सर्वेस्पोराचो पर्वत सगळ्या परसून स्वर्थ सर्वेस्पोराचें मंदीर सगळ्या परसून स्वर्थें देवाच्या दोंगरार चलुया ताच्या मंदिरान जमुया देवाच्या दोंगरार चलुया ताच्या मंदिरान जमुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसून. मुखार भाव भयणींनो, आयज देव आमकां आपयता. कित्याक आपयता? अदी करून ह्या जेवणान वांटो घेवन. दुसरे सुवातेर देव आमकां सांगता, गेल्या आयताराक आमी 23वें स्तोत्र वाचलेलें, the Lord is my shepherd. आमकां चोरवाक वता, पोसता, थोडे फावटी चिंती नासलेल्यो वस्तू आमच्या हातीन घालतात. आनी तिसरे सुवातेर आमकां सातिस्म देवान दवरला, मीस देवान दवरला. हें सगळें देवाची येवजणे प्रमाणे जाता आनी जातलें संवसाराक. तर आमी कामाक या भाव भयणींनो, मिसाचो मोग सांगला तुमकां. गेल्या आयताराक मिसां सुरू केलें इगोर्जेन. इगोर्जो उक्त्यो जाल्यात, चडश्यो इगोर्जो गोंयांत उक्त्यो जाल्यात. सो मागुया त्यो उक्त्योच उरच्यो म्हण, परतून आनी बंद जावच्यो न्हय. आनी मागुया अदीक करून संवसारा पासत, गोंयचे पासत आनी इंडिये पासत. आमचे ऑलिम्पिक्स चलतात, सुमार 200 वयर देश आहात, थंयसर सुमार 15-1 हजार लोक आसा. सो तांचे पासत मागुया हें पॅन्डेमीक थंय लोकांक सांपडना जावंक. मागीर आमची गोंयचे पासत, गोंयांत बुडटी आयिल्ली आहा, कितलेच कडेन लोकांचीं घरां मोडलेलीं आहात. आमचे वाळपयचे इगोर्जेन उदक भितर सरलां, बांक उफेतात. हें म्हाका जाल्लें जेन्ना हांव मिरामार आसलो तेन्ना, उदक भितर कोपेलान. सो भाव भयणो, आमी मागुया जाय लोक लुसकणान पडलेलो आहा, शेतां बुडलेलीं आहात, लोकांचीं घरां बुडलेलीं आहात, लोकांचें जाय तें लुसकण जाल्लें आहात. खंयच्याय स्टेटान जावं तें, इंडियन खंयच्याय देशान जावं तें, ऑस्ट्रेलिया, न्यूझिलंड, बेल्जियम आनी अदीक करून आमचे इंडियन. सो मागुया प्रश्न पसून तुमकां कितें गरज तें भावार्थान भाव भयणींनो मागात. सगळीं बरोबर म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट धरून, बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. हे पासत भाग्यवंत सदांच अंकवार मरीक सगळे देवदूतांनी वखदान आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर पदवेदार दी आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां सोंसूच्या जिविता पावंक. दोनूय देवाक दिनवासून सगळीं बरोबर देवाक वाखाणुया. महिमा देवाक उंचगी सर्वेस्परा देवा सर्गींचे राया सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका वाखाणटा, आमी तुका दिनवासता, तुज्या थोर वैभव पसात आमी तुका वाखाणटा. मिया जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाची शिली तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बाबाचे उस्म्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बाबाची महिमेन क्लोसेश्वर प्रातुया. आमच्या ह्या ह्या सुमानान आमची दुतून सुरू जातली. सो कातिकिस्तां पासत मागात आनी भुरग्यां पासत आमी मागात. सगळें आतां ऑनलायन जालां. सो हें ऑनलायन आमचें लिसांवां चलतलीं, शिक्षण चलतलें. देवा तुजेर पातयेंतल्यान तूं समायताय. तुजे विणें कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. हय करून तुजी काकूत आमकां दाखय आनी आतां स्थान आमचें काळीज सदां तोखतल्या देण्याची दवरूंक सत्तल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय. आमच्या स्वामया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत राजूच चलयता ससच्या ससनाय. आमेन. Alleluia, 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 Alleluia. एक व्हड प्रवादीक आमचे मदें जालो आनी देव आपले पोरशेक मेळून आयलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमची सगळ्यांस ज्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान महिमा तुका सुमया. जेजू गाल्ल्याच्या तिबेरसाच्या दर्या पलतडी गेलो आनी लोकांची व्हड पोंस तांच्या फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेमतां खातीर तांणी केल्ल्यो खुणा तांणी पळयल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां बरोबर थंय बसलो. जुदेवांची पास्कांची परब लागीं पावलेली. आपले दोळे उगडून आनी लोकांची व्हड पोंज आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हणलें, हे लोकांक खावंक कितें तरी वचून आमचे कडेन उणें घेवंक जायत? ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणा आसलो. फिलिपान ताका म्हणलें, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनाराची उंडे तांकां पावचे नात. ताच्या शिसांनी मदल्यान एकल्यान आंद्रे शेमा पेद्रूच्या भावान ताका म्हणलें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 नुस्तीं आसात, पूण इतल्या लोकांक तें खंय पावता? जेजून म्हणलें, लोकांक बसोयात. ते सुवातेर जायते तोंड आसलें म्हणटकच लोक बसलो. दादले सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उणें घेतले आनी देवाक दिनवासून बसयलेल्यांक वांटले, तेच परी निश्टीय वांटली. ताका जाय तितलें वांटून दिलें. जादुशी जातूच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कित्याच विबाण जावं नाय. देखून ताचें खावन जातूच जोवाचे 5 उण्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुणा लोकांक पळयली आनी ताणें म्हणलें, संवसारान येवचो आसा तो प्रवादी दुबावेर वच. ती येवन आपणाक बळान व्हरूंक आनी राजा करूंक सोदताली म्हणून जेजू जाणा आसलो, देखून तो कडसरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. भाव भयणो, आयज तिनूय वाचपां अशेंच आहा, घेयात आनी खायात. पयले सुवातेर जिवाचें शिववर्तमान ही मिलाक माथेव आनी मार्कुच्या शुभवर्तमानान 2 पावटी आसा. लुकाच्या आनी जुवांवच्या शुभवर्तमानान एकूच पावटी आहा. आनी आयज विंचून काडलां 6 आवेस्वर, the 6th chapter. So 5 आयतार हाचेरूच ह्याच आवेस्वराचेर पवित्र सभा आपले आख्खे हें चलयता. So we are going to hear the gospel of Luke of John 5 times. आनी हें जुवांवचें शिववर्तमान लास्ट बरयलां, नियाळ करून बरयलां सांत जुवान. ताका डीप मिनींग आहा, खोल अर्थ आहा ताका. आनी ते पासत भाव भयणो आमी 3 वस्तू आयज नियाळ करुया. आयज सुरू जाता शिववर्तमान multiplication of bread and fish, उंडे आनी नुस्तीं. सो टायम केन्ना तो, हो टायम केन्ना, केन्ना जेजून उंडे आनी नुस्तीं घेवन आशिर्वाद घालो? खंयच्या वेळार? पास्कांच्या, जुद्यांच्या पास्कांच्या फेस्ता आदी. सो the time मागीर जेजू कितें करतलो? पास्काच्या जुद्यांच्या फेस्ताक निमाणे बेरेस्तारा तोच म्हणटलो, ही म्हजी कूड आनी हें म्हजें रगत. त्या खातीर तो टायम जेजू कितें जिवांव कितें शिकोवंक सोदता आमकां? येवकरीस मिसां भोंवतणी सगळें आमचें दादोसपण आसा, आमची खुशालकाय आसा. So the mass is a centre of our lives. So जेजू आयज थंयसर म्हणटा, देवाक दिनवासून ते वांटले, उंडो घेतले आनी देवाक दिनवासून ते वांटले. मिसाक भाव भयणो हेंच करतले आमी. तुमी दिता तो उंडो आमी घेता, देवाक उबारता, देवाक दिनवासता आनी मागीर म्हणटा, ही कूड म्हजी कूड, हें म्हजें रगत. सो भाव भयणो तो पर्टिकुलर टायम जिवान विंचून काडला आनी जेजून हें केलें त्या टायमाचेर, पास्कांच्या जुद्यांच्या पास्कांच्या फेस्तार. आनी आमी जाणा जुदेव फेस्त करताले, शेळी मारताले, कोडू जेवण करताले. कित्याक? देवान तांकां इजिप्तांतली सोडून हाडली, फ्रिडम, एक नवें पास्क तांकां दिलें. आनी जेजू निमाणे बिरेस्तार दिसा आयज तो केलो, तो उगडास करूंक सोदता की म्हजें जेवण, my Eucharist will be free from slavery, sin and death. तुमकां हांव सोडोवन दितलो, तुमकां हांव सुटका दितलो, पातकाची सुटका, देंवचाराची सुटका आनी आनी वणावण्याची सुटका आनी मरणाची सुटका दितलो. सो खूब ओर्थ आहा बाबू न्हू आयच्या वाचपाचेर. तुजो सोदोळ आट उकडून सर्वेस्पर आमकां दादोशी कर. सो गिव अस फ्रिडम. हें पवित्र मिसाची भेटेन भाव भयणो जाता. त्या खातीर आमकां मिसाचो मोग आसूंक जाय. आयज जायते कडेन भाव भयणो ऑनलायन मिसां चलतात आनी हांव सुनवाराचे सुनवारा 11 जावं 12 जावं मीस धाडटा. सो जायतो लोक म्हाका भायलो लोक म्हणटा, फादर तुजे व्युवर्स कितले रे? How many are your viewers? हांवें म्हळें 209 वयर घरा आहात. चडशे जाणांनी सगल्या लागीं मोबायल आसा. जायते जाणांक संय आहा ते शॉर्ट मीस पळोवपाक, अर्था बरीत न्हय. आनी ते पासून तें ऑनलायन आतां जालां बाबू, एक संवय कशी जाल्या. कोण न्हिदोन मीस मिसान वांटो घेता, कोण बसून मिसान वांटो घेता, कोण सोयरो आयलो जाल्यार पॉज मारतात, भायर वतात, उलयतात, मागीर परतून पॉज मागीर दामतात, मिसान वांटो घेतात. कोण पॉज मारता आनी फोन घेता आनी उलयता फोनाचेर आनी मागीर फोनाचेर कॉल जातूच मागीर वचून मिसान वांटो घेता. पूण जायते जाणां तांतलीं बसतलीं, दिमी घालतलीं, उबी रावतलीं, कोमया घेता आसतना म्हणटलीं, जेजू हांव मिसाक पावना, I cannot go for mass, पूण म्हाका हें दादोसपण दी, म्हजे कुडीन म्हज्या जिवान तूं ये. जायते जाणां म्हणटलीं, आसूं तो फोन, आसूं ताका रावनी, ताका सांगतलो हांव, हांव मिसान वांटो घेता. सो जायते जाणां बाबा न्हू ही उर्बा आहा, तें ऑनलायन जावं ऑफलायन जावं, पूण हांव म्हजो कायदो आहा तो धाडटा. म्हाका नाका लोक भुकेल्लो आनी तानेल्लो रावल्लो. फाल्यां लोकूच म्हाका म्हणटलो, फादर विगारान कांय करूंक ना काय? हांव जाणा 1.5 वरस जायती वस्तू भाव भयणो म्हजे कडेन जाता, कोयती प्रमाणे आमी केल्या. आमचो मेस्त्री बसून लॉकडावनाच्या वेळार आमी गायन केलां ताणें आनी आमी मिसां धाडल्यान. दुसरी वस्त जे आयचे शुभवर्तमानार ती कालच्या आयताराक आमी पळयल्या, I will take you to good pastures. पांचवी चरवणाशी हांव तुमकां वतलो. जे पांचवें पांचवें आहा थंय आमकां तुमकां वतलो, म्हळ्यार हांव तुमकां भरवंसो दितलो. आनी आयज जेजू कितें करता बाबू न्हू, लोकांक तोंडार बसयता. तेंच तें 23वें स्तोत्र, बोकेलीं तान्नेलीं आहा ती म्हजीशी येतली आनी हांव तांकां राखतलो, हांव ताका चरवाक वेतलो, हांव जातलो दाळ, हांव द्या फोट्रस. आनी जेजू आयज कितें करता? आयज तपासता. कोणाक तपासता? शिसांक तपासता. तुमचे कडेन कांय ना, वचत मरे घेयात. सो एक्सपेक्टेशन थोडे फावटी आमचें मन धाकटें भाव भयणो, पूण जेजूचें मन लांब आनी रूंद, जेजूचो प्लॅन लांब आनी रूंद. आनी त्या पासून पळयात 5 उंडे 2 नुस्तीं घेवन 5000 दादलेच आहा, तांची बायलो आसतली, तेजी भुरगीं आसतलीं. सो पळयात जेजून कितें घेतलें, उंडे घेतले, बापाक दिनासले आनी वांटले तशी नुस्तीं. सो बाबा न्हू जेजूचो सुमार काडचो न्हय, जेजू कोत्तलो ना. हे शीस बाबा न्हू लिमिटेड तांचें मन आसलें, पूण जेजू आपणाचो प्लॅन जाणा, हांव तांकां आयज 5000 वांट्टलो, तांच्यो बायलो आहा, तांची भुरगीं आहा, तांकां दादोस करतलो, पूण मागीर निमाणे बेरेस्तार दिसा आख्खो संवसार म्हाका पांय पडटलो, बिल्यांव बिल्यांव लोक म्हज्या मिसाक म्हजे कुडी रोग शेवतलो. सो आदींच फुडें जेजून सांगून दवरलां आमकां. आनी ते पासत भाव भयण न्हू जायतो लोक मिसान वांटो घेता, 5वी 4 तांकां मेवता, खाण तांकां मेवता, जेवण तांकां मेवता, कुडीचेंच न्हय, आत्म्याचेंच न्हय, पूण मनाचेंय, इमोशनली तांकां होल जातात तीं. आनी त्या खातीर भाव भयण न्हू उगडास दवरुया, जेजू फकत दादल्यांकूच बरो करना, बायलांकूय आनी भुरग्यांकूय. We are all under his care सगळीं. आयज पळयात बाबा न्हू घडये इगोर्जो बंद आसतले जायते कडेन, पूण कितलो बिलयांचो बिलयांचो लोक मिसान वांटो घेता आनी तुजे भशेन म्हजे भशेन भक्तीन वांटो घेता, कोमया घेता आनी घरा चल्ली. तिसरी वस्त ताणें शिसांक म्हळें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात आनी विवाड जावं नये. तुमी सुटकेची वाचपा वाचशात जाल्यार मोजेसाक लोक येता आनी विचारता, इज्रायल लोक, आमकां जेवण जाय, तुवें हाडलें आमकां आनी इज्रायल प्रोमीस लँडान वताय, आमकां जेवण जाय, आतां कबर जालें आमचें. आनी तो देवा कडेन वेता, उलो मारता देवाक आनी देव माना देंवयता. पूण मोजेस तांकां सांगता, देव सांगता तांकां, फावो तितलें व्हरात, तुमकां गरज तितलें व्हरात, उरलेलें तुवें आसता न्ही. पूण आयज जेजू शिव वर्तमानान पोत्तिता सगळें, तो म्हणटा पळय भायर उडय नाका, एकठांय करात. एकठांय करून 12 पंटल्यो भरल्यो. हो बेश्टो सिंबॉलीक नंबर न्ही, पात्रियाक 12 आसले, जाकोबाचे पूत 12 जाण, शीस 12 जाण, 13 पांट आनी पांटली आसची ना थंयसर, 12 जाण. सो दादोसपण भाव भयण आमचें हें मीस जातूच आमी कितें करता, उत्ता तो कोमन्या पाटल्यान व्हरोन दवरता. जांच्या मिसाक येवंक जायना तांकां व्हरोन आमी कोमयांव दिता. आमचे मिनिस्टर्स ऑफ the Holi Eucharist आहा ते वतात, हांव वता आनी कोमयांव दिता तांकां. दुसरी वस्त आमी येता तेन्ना इगोर्चीन पांये पडटा, जेजूच्या पांये पडटा, नमस्कार करता हांव ताका, बसता हांव ताका. सो तो कोमिन्यांव देवान दवरला आमकां एक वियेटिकम जेवण, एक जर्नी. आयज भाग्योन पावलो म्हणटा, एक स्नान एक देव सगळे वयर भितर आनी सगळे सवें आमकां समेस्ताचो बाप. सो देव सगळे संवसाराक एकठांय करता आनी मिस्ताची बलिदानान आल्तारा भोंवती समेस्तांक हाडटा. तूं खंयच्याय फामिलीचें जावं, ताका डिफरंसीस ना, तो कितेंय गिन्यानाचो जावं, जेजूक डिफरंसीस ना, तूं कितलोय शिकलोलो जावं, जेजूक डिफरंसीस ना. कित्याक ते 5000 दादले आमी नको, थोडे फुडें गिन्यानान उणें, थोडे गिन्यानान नासले, पूण एकल्यानूच चेड्यान भुरग्यान आपलें गिन्यान उजार केलें. 5000 बायलो, 5000 दादले आनी ताजी भुरगीं, एकल्यानूच उदार जालो. आनी आंद्रे सोदूंक गेल्लो तेन्ना ताणें म्हणलें, घे उंडे जेजूच्या हातीन दी, जेजूच्या हातीन दी. ताजें नांव ना हे चेड्याचें, तो चेडो जावन चेडूं नाका आमी भुरगो. सो नांव नासतना, गांव नासतना, आपणाची पेंपरें वाजयनासतना, आपणाची दलकाश वाजयनासतना, आपणाचो फोग आनी फजने मारिनासतना तो उदार जाता. तो देव 5 आनी 2 दवरिना बगर कितलेच वाडयता. तें आमचें उदारपण जावंक जाता, आमचे गूण टॅलंट्स जावंक जाता, आमची हुशारकाय जावंक जाता, वो आमचें उलोवप, आमची चिंतना आनी आमची करण्यो जावंक जाता. हेंच भाव भयणो आयज दिसा आमी वाचता. मागीर स्तोत्रान अशें आहा, समेस्ताचे दोळे विस्वासान ताचेरूच लायिल्ले आहात, सगळें तूं फावो वेळार पसण दिताय, तुजो सदळ हात उगडून वांट्टाय आनी सगळे रचनांक धादोशी कोत्ताय. हें मिसाच्या बलिदानान भाव भयणो जाता. निमाणी वस्त भाव भयणो, आयज लोक मोत्ता जेवणाक लागून, जेवणाक लागून मोत्तात लोक, उदक ना. सावथ आफ्रिकाक पळयात, बेल्जियमाक पळयात, ऑस्ट्रेलियाक, भरपूर पयसो, बुट्टी आयले सगळें गेलें. त्या जेवणाची भाव भयणो विबाड करचो न्हय. लोकांची गोंयान शेतां बुडलेलीं आहात आनी ती कोणी पळय हांव खाता ती म्हजे प्लेटीचेर, म्हजे बशीचेर शेतकामत्याचें नांव रक्तान बरयल्लें आहा तेजेर. On that grain the farmer's name is written in blood. So केन्नाच बाबण्णो विबाड करचें न्हय जेवण. आनी उबी रावन सगळीं सत म्हणटा म्हणये आनी आमच्या बाबाक उच्चारुया. सत म्हणटा देवा सर पदवेदार बापा एकलेच पुताक आमच्या स्वामयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेले मदें देंवलो, सामेलेंतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवेदार देवा बापाचे उजवेक बसला. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, तरी मागणी आमी देवाक उबारुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाच्या उतराचे आनी मनशाचे म्हणणे वरवीं बाबाटान हो करून शापाय शामाय आनी जाणट्यांक तांच्या सकाळच्या वेळार कुडी वाचनाचो चलो तांकां दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागली. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. देसांच्या फुडाऱ्यांनी आनी राजकारभार चलयताल्यांनी बारीकसाणेन गरजेचो मुळावो आनी म्हत्वाच्यो गरजो टिकेचो वळखून आनी मेळीत भाशेन शापाय शामायच्यो आनी जाणट्यांच्यो गरजो वळखून सगळ्यांक बरोच आदार पावतो केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सदस्यांनी मिसाच्या बलिदानाचे कृपे आनी घोटाळे समाजाच्या बरेपणा पासत वावरून आधुनीक प्रवादी जावन आमच्या शापाय शामाय आनी जाणट्यांक तांचो दीस आयज सांबाळून तांच्या जिवितांत नवी उमेद भितर सरून देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. कोवीड-19 हे महामारीक लागून जायतो लोक संकश्टांत सांपडलात. ही पिडा बेगीच रोखोत जावन पिडेवंतांक भलायकी मेळून, तांचो सांबाळ करतल्यांक बळ मेळून आनी मेळिल्ल्यांक सासणाची समजकाय दिवन देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. हिंगा सगळे ओगी रावन आमची मागणी बापाक उबारुया. सगळे शमाय शेपार वचत आमी मागुया. मागुया आमच्या कॅथकिस्तां पासून, संदेशकारां पासून, मागुया आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यां पासून, मागुया शिक्षणा पासून. जायतो भुरगो शिक्षण घरा कोत्ता आनी तुमकां गरज मागात भाव भयणो आनी सायबीण मागीर तुका उलो मारता हांव. जेजू जिविताचो उंडो तुवें आमकां दिलोय. आमी आयल्या मागीर मिसाक जेजू तुज्या पुताक भोजूंक. आमची मागणी आमी नको कितें मागूंक जाय आनी कितें नाका पळय तें, पूण तूं मागीर आमची नदर घाल आनी जेजू लागीं बापा लागीं पवित्र आत्म्या लागीं माग आमची बेसार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत येदांय आसा दुसऱ्या मदें सुद्दां भाग्यंती मरे नवची माय बाबा आमची मागणी आहे क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. आमची बलिदान सर परदादा बाबा पाक मांदरसलें जामन मायकार बाबा तुज्या उदारपण आमकां दिलें ती देणी आमी तुका ओपून दिता. ही दयेन मानून घे क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं. सर्वेस्पोत तुमची सव्यास आमची काळचो उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसुया. सर्वेस्परा भोव पवित्र बापा सर्वकालीन सर्व जेजू क्रिस्त आमच्या सुमी वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ तुवें थारायलाय पूण मनशाक तुज्या सारको जो रचलोय आनी आख्खी विचीत संवसाराचो तुज्या हातीन अधिकार दिलोय. देखून जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजी जाणवायची पदवेची दिसान दीस ताणें विजमितां वाखाणूंक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारभारीक नेमलोय. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मोद भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजी स्तुती निरंतरी गायता. बाबा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर ह्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र करूंक मागता. जावं दी आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशीन कोश मरंक सुसुंगेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका देनवसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची विस्वास समर्पणची. तेच परीन जेवण जाता आनी कावज घेतली. तो नव्यान इन्वसलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, समेश घेयात आनी इतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची कावज नव्या आनी ससणी करोडाची रगत. पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमची विस्वास आनी समेस मनचे विस्वास तें बरोवतलें. हें म्हजें उगडास करात. बाबा तुजो गोत परगटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्चन पनारवी तुवें आमकां सदैली सुमया. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्चन पणाचो आमी भक्तीपिठे ग्रास करता आनी वोच विरसून दोनी सुरवणेची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका रीण वाचता आनी जे शिकून गोंव शिव आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्याक एकठांय करून आमी मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचे विसाले पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलिप आमचे बिस्म साहेबा आनी हेर सगळे पाद्रींक प्रिती मोकान वादय. पुनर्चनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलो समेस्तांक तुजे पोजडीत मुखामोल प्रेम फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मारे देवाची माई संगाती तिजे पोती भाग्यान सुसे भाग्यान धर्म दिता सरकाळी कमानवल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्यान देवाच्या बरोबर सासच्या सुखान आमकां वांट दी. ताजे संगातान तुजी महिमा गावंक तुमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच वरवीं त्याच संगाता त्याच थांय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदेवान देवा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासच्या सासनाक. जेजून शिकयलें मागण्यान बाबून मिसाचो मोग आमकां आसूंक आनी देव आमकां सगळें दादोसपण दिता मिसाची बलिदानांतल्यान सत मानूंक आनी उदार आमी जावंक त्या भुरग्या भशेन देवाक उलो मारुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो क्रायस्ट आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां थाणेन पळोवन दिनाका. सर्वेस्परान सुरवायतली आमकां निवार दया करून जिवितान सुबसकाय आमकां दी. सरीच्या सुखा कालमच्या सदुंदारा जेजू क्रिस्ताचें एक बरोशें नोत्रेकलांव तर आमकां तुज्या दार काकुतीन सर पातकाली सुटय सर आकारांतली वाटाय. स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दितांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे भविष्यपेचे भाव रे दिशकाल आनी तुजी कशी बंद शांती दी तशी काय कुरान सांबाळ सची येता रासू चलयता सासच्या सासनाक. स्वामीची शांती सदां कालची सगळें आसूं. मेकाक शांती दिवया. Chili संस्थेचे पाप खातीर शेलेच्या नांगा पयल्यान ती सुबाकी. प्रार्थुया. बापा, तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मनाची उगडास कुत्रां मोठ्या मोगान आमकां घडून दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला. त्याची उणी सासण जिवीत आमकां मेळूंक क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. सर पदराव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येत, क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.